या गरमेच्या दिसांनी उदक पिवपाचो सल्लो हवामान विभाग दीत आसा, जाल्यार सरकाराचे कामगार उदक लोकां मेरेन पावपाकच दिनात। देखीक दिवचलचो मुळगांव वाठार अंडरग्राउंड केबलिंगाचे काम करताना वाठारांतले उदकाचे पायप फोडून उदकाची नासाडी केलीच, पूण वाठारांत लोकांक उदकाक पादेशीर केले। पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट। मुळगांव वाठार तशेंच हांगासर इलेक्ट्रीक अंडरग्राउंड केबल घालपाचें सद्या काम चालू आसा। आमी पळयतात की फाटल्यान केबल घालपाचें काम चालू आसा आनी सामकी धूळ जाल्लेली आसा रस्त्याचेर। तशेंच आत्तां आमकां म्हायती मेळ्ळ्या त्या प्रमाणे जे काम चालू आसा त्या वेळार वॉटर पायपलायन जी आसा ती फोडलेली आसा आनी ह्या वाठारांत जे लोक रावता तांकां सद्या 2-3 दीस जाले उदक ना, त्याखातीर तांकां खुबसो त्रास जाल्लो आसा। आमी म्हणटा की डिपार्टमेंटां जी आसा ती गव्हर्मेंटाची इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट तशेंच PWD हेंच्या मदीं कॉर्डिनेशन आसपाक जाय। खंय पायपलायन खंयसर कितें चलता तें पळोवपाक जाय, पूण अशें जाताना आमकां दिसना, कित्याक तर खुबश्या जाग्यांचेर अशी केबल घालतना काम चालू आसता आनी त्या वाठारांतली पायपलायन उदकाची फोडटात आनी ताका लागून लोकांक त्रास जाता। आतां सद्या गरमी चालू आसा आनी उदकाची सामकी गरज आसा लोकांक। अशा टायमार अशी पायपलायन फुटप हे एक सामकी खेदाची गोष्ट आसा। अशें जावपाक जायना। जे गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट्स आसा तांचे मदीं कॉर्डिनेशन आसपाक जाय, खंय पायपलायन आसा आनी ते सारके जावपाक जाय। त्या उपरांतूच जे अशे समस्या जी लोकांक जाता ती कमी जाता। कॉन्ट्रॅक्टर डायरेक्ट लायनी बंद करूंक जाता। मुळगांव दिवचल वाठारांत अंडरग्राउंड केबलिंगाचें काम सुरू जाला। काम चालू असताना उदकाचे पायप फुटून उदकाची नासाडी जाली। ते भायर लोकांचे हाल जाला। आदीच गरमी आनी लोकांक उदक ना। वीज कंत्राटदाराची घाळपणां काय सरकाराची, हाचे वयल्यान संबंधीत खात्याची आडनदर दिश्टी पडटा। उदकाक पादेशीर जाल्ले थळावे तिडकल्यात। आयकात थळाव्याक। हांगासर पळय हे रस्ते लायनीचें काम करता ते सगळो गुल्लो जाता, सगळी माती आसता आनी कालच्यान आमकां सकाळच्यान उदकूच ना। हांगासर 2 दीस जाले आनी सकाळ म्हणजे कोणाक तांकां पडाकूच ना, PWDकूय पडाक ना आनी हे कॉन्ट्रॅक्टरांकूय पडाक ना। सारके बेशिस्तीन वागता। हे पायपलायन कोणी फोडली? ही पायपलायन फोडली आतां खबर ना कोणी फोडली ती। हे रोड लायनीचें काम करता तेंच्यांनी मातशें फोडली, हांगा फोडली थंय फोडली आनी तांकां आतां कसलेंच पडाक ना। पूण हे सारके आतां उदकाचे आमचे सारके हाल करून दवरलेले आहा। सबंद तुमच्या गांवांत उदक ना? म्हणजे आमच्या वाड्यात तरी ना सबंद। कितली घरां आसतली सगळे? आसतली 30-40 घरां तरी आसतली, पूण आमकां उदक ना। तुमी कोणाक सांगलेले बी? आमी आतां वचोन ते कॉप मेंबर हेका सांगलें, वॉर्ड मेंबराक सकाळी सांगला की आमकां उदक ना। तेणी तो फोन करता म्हणून सांगलें, पूण तेणी केला म्हणून सांगला, पूण अजूनय तेंचें हें ना, कॉन्ट्रॅक्टरूय येवंक ना काय ना। म्हणजे हो आतां गरमेच्या दिसान त्रास तुमकां खूब जालो? हय, गरमेचो सारको त्रास जाला। उदकूच ना, आमकां उरलें हांगा बांय ना, काय ना काय ना। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू।